नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं स्नेहा गांवस तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. फिजी, न्यूझीलंड आनी तिमोर लेस्त ह्या राष्ट्रांच्या भेटीची सुरवात करत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सांजेच्या 7:45 वरांचेर पालमांतल्या वायुसेना केंद्रावेल्यान फिजी वचपाक भायर सरतली. आठवडोभर चलपी हे भोंवडेंत राष्ट्रपती मुर्मू ह्या देशा कडेन भारताचे संबंद घटमूट करपा खातीर द्विपक्षीय बसका घेतली. ह्या 3 देशांतल्या स्थलांतरीत भारतीय लोकां कडेन खाशेली संलग्नताय आनी जोडणी हे भेटीचो एक मुखेल भाग आसतलो. राष्ट्रपती भवनांत चलपी 2 दिसांची राज्यपाल परिशद काल सोंपली. परस्पर शिक्षणाचे भावनेन व्यापक चर्चा करपा खातीर राज्यपालांनी केल्ल्या सामुहीक यत्नांची राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी तोखणाय केली. राज्यपालांचे वेगवेगळे पंगड आपल्या कार्यालयाचें काम सुदारपा खातीर तशेंच लोकांच्या कल्याणा खातीर आपले मोलादीक विचार आनी सुचोवण्यो घेवन भायर सरले हाची तोखणाय राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आपल्या उलोवपांत केली. राज्यपालांनी म्हायती मेळोवपाक आनी प्रभावी कार्यावळी खातीर त्या राज्य सरकारा कडेन संवाद तिगून दवरपाक फाटीं सरचें न्हय अशें निमाण्या अधिवेशनांत उलोवप करतना उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या उलोवपांत राज्यपालांक तंत्रगिन्यानाचो आपल्या कार्यावळींत आस्पाव करून डिजिटलीकरणाक चालना दिवची असो उलो मारला. राज्यपालांच्या पंगडांनी सादर केल्ल्या सगळ्या अहवालांचो अभ्यास केल्या उपरांत केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी तांच्या यत्नांची तोखणाय केली आनी राज्यपाल आनी राजभवनाचें कामकाज चड प्रभावी करपा खातीर कारवाय करपा सारके मुद्दे हातांत घेतले अशें नदरेक हाडलें. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी आयज चंदीगडांतल्या मणिमाजरा हांगा 24 वरां उदका पुरवण पायलट प्रकल्पाचें उक्तावण केलें. 24 वरां उदका पुरवण केल्यार मणिमाजराच्या सुमार 1 लाख लोकांक फायदो जातलो अशें अमित शाह हांणी सांगलें. ह्या प्रकल्पाचेर सुमार 75 कोटी खर्च जाला आनी मणिमाजरा हांगा 4 MGD उदकाच्यो टांक्यो बांदल्यात तशेंच 12,000 नवी उदकाच्यो जोडणी केल्या अशें तांणी सांगलें. 24 वरां उच्च दाब पुरवणांतल्यान भौसा कडल्यान उदकाचो सांठो उणो करून उदकाचो उणाव टाळपाचो ह्या प्रकल्पाचो हेत आसा अशें तांणी सांगलें. हेर उद्दिश्टां मदीं गळती उणी करप, स्मार्ट मिटरिंग, भुंयगत उदकाचेर मर्यादीत अवलंबन आनी उर्जेच्या वापराचेर नियंत्रण दवरप हांचो आस्पाव आसा. प्रकल्पाचो वट्ट खर्च 160 कोटी रुपया आसून तातूंत भांडवल आनी उदकाचे मिटर स्थापन करप हे 2 घटक आसात. मध्य प्रदेशांतल्या सागर जिल्ल्यांतल्या एका देवळांत आयज सकाळीं भिंत कोसळून 9 भुरग्यांक मरण आयलें आनी जायते लोक जखमी जाले. शाहपुराच्या हरदौल बाबा देवळांत एका धार्मीक सुवाळ्या वेळार ही दुखेस्त घडणूक घडली. जखमी भुरग्यांक हॉस्पिटलांत दाखल केल्या अशी माहिती सागराचे कलेक्टर दीपक आर्य हांणी दिल्या. मुखेलमंत्री मोहन यादव हांणी ह्या घडणुकेचेर खोलायेन दुख्ख उक्तायलें. ताणें भुरग्यांच्या कुटुंबांक सरकारा कडल्यान दरेकी 4 लाख रुपया भरपाय दिवपाची घोशणा केली. हिमाचल प्रदेशांत शिमला, मंडी आनी कुल्लू जिल्ल्यांतल्या मेघ फुटपाच्या घडणुकेन बेपत्ता जाल्ल्या लोकांचो सोद घेवपाची कारवाय आज सलग 4थ्या दिसा सुरू आसा. वट्ट 44 जाण अजून बेपत्ता आसात. शिमला जिल्ल्याचे उपायुक्त अनुपम कश्यपान सोद पंगडा वांगडा सध्याच्या परिस्थितीचो नियाळ घेतलो आनी सोद कारवाये खातीर तैनात केल्लें सैन्य वाडयतले अशें सांगलें. भौशीक बांदकाम खातें, जलशक्ती आनी अन्न आनी पुरवण खात्याक बादीत सुवातींनी गरजेची सेवा दिवपाची सुचोवणी दिल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान आयज अस्तंत मध्य प्रदेश आनी उदेंत राजस्थानाचेर उटंगराचो पावस पडपाची शिटकावणी दिल्या. अस्तंत बंगालांत सुंदरबनाच्या व्हड भागांतल्या न्हंयांनी उदकाचो प्रवाह वाडपाक लागला. ब्लॉक आनी उपविभाग पावंड्याचेर नियंत्रण कक्ष उक्तो केला. हाचे आदीं गंगासागर, मौसुनी जुंवो, पाथर प्रतिमा आनी घोरामारा वाठारांतल्या गोवर्धनपुरांतल्या न्हंयेचेर धुंवार आयलो आनी व्हड पावस आनी भरती सुकतीक लागून तटबंदी मोडली. मुंबय आनी ताच्या उपनगरांतल्या वाठारांनी काल रातीं आनी आयज सकाळीं उटंगराचो पावस पडलो. पुण्या आनी नाशिकांतय व्हड पावस पडलो. भारतीय हवामान खात्यान सातारा खातीर रेड अलर्ट जारी केला आनी मुंबय उपनगरांत ठाणे, नासिक, पालघर, पुणे, रायगड, रत्नागिरी आनी सांगली हांगा ऑरेंज अलर्ट जारी केला. क्रिकेटींत भारत आनी श्रीलंका मदल्या एका दिसाच्या आंतरराष्ट्रीय सर्तींतलो 3 खेळामाळेंतलो दुसरो खेळ कोलंबोंतल्या आर. प्रेमदासा स्टेडियमांत आयज दनपारच्या 2:30 वरांचेर सुरू जालो.
श्रीलंकान कुरुबावलो जिखून फलंदाजी करपाचे थारायले आनी 9 गडी वगडावन 240 धांवड्यांचो लक्ष्य भारता मुखार दवरलें. पॅरिस ऑलिंपिकांत भारतीय दादल्यांच्या हॉकी पंगडान पॅनल्टी शूटआवटान ग्रेट ब्रिटनाक 4-2 अशी मात करून सॅमीफायनलींत सुवात मेळयली. पॅरिस ऑलिंपिकांत डेन्मार्कचो विक्टर हाणें भारतीय शटलर लक्ष्य सेन हांकां दादल्यांच्या एकेरी बॅडमिंटनाच्या सॅमीफायनल खेळांत हारयल्यो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.